ह्या पावसाक आमकां सगळ्यांकूच गोंयकारांक खबर आहा की गोंयांत म्हणटा ते रस्त्यांचे सगळ्या गोंयभर फोंडकुलां पडलेले आसा आनी ताचेर निर्देश दिवन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सगळीं फोंडकुलां चवथी पयलीं भरपाचे निर्देश दिल्ले आसा PWD. ताच्या परस काल राती मांडोय ब्रिजाचेर लेट नायट पोर्टहोल भरपा खातीर एक जेट मशीन काम करताले आनी थंय लेबर आशिल्ले. तितल्याक त्या ब्रिजाचेर जेट मशीन काम करताले पोर्टहोल भरपाचे. फाटल्यान एक सेलेरो कार आयली आनी तिणें डायरेक्टली जेट पॅचर मशिनाचेर फाटल्यान डॅश मारले आनी 3 जाण कामगार आशिल्ले ते इंजर्ड जाल्ले. तांकां लेट राती GMCत एडमीट केले आनी आतां आमकां सकाळीं म्हायती मेळटा ती म्हणल्यार अमित यादव आसा 25 वर्साचो भुरगो एका मरण पावलेलो आसा आनी जो ड्रायव्हर आसा ताका अरेस्ट केल्लो आसा. अशी म्हायती मेळटा की जो ड्रायव्हर आशिल्लो तो अंडर अल्कोहोल आशिल्लो अशी म्हायती मेळटा. अजून रिपोर्ट त्याचे येवंक ना, आतां येवपाचे आसा. रिपोर्ट आर अवेटेड. सो अशा तरेची सद्या एक रातची म्हणटा ती वायट एक घटना घडलेली आसा ती म्हणल्यार जे कामगार पोर्टहोल भरपा खातीर काम करता तितूंत एकट्याक मरण आयलें आसा आनी 2 जाणां आहा ते सद्या GMCत एडमीट आसा. स्टुडंटा खातीर पणजेच्यान रुपेश राव.